bozom mondon येता देवा तूच आमचो शेवो जिवीत तुका भेटोंक दिता बापाक पुताक आत्म्या mondon moima sasna बापाक पुताक आत्म्या mondon moima sasna. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमी स्टेला मारीस सायबिणीच्या तिसऱ्या नोवेनांत आसा आनी आयच्या दिसा ह्या तिसऱ्या दिसाक आमचो विशय मारिया देवाची खुशी करून जेजूची कोवाय. आनी आयच्या दिसाक आमी देव संदेशकारां खातीर मागतले. आमच्या स्टेला मारीस कॉपेलांत जी देव संदेशकारां वावुरतात तांचे खातीर आमी मागतले. देवान तांचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या घोराब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण ह्या मिसाचे भेटेन आमी मागतले. आयज खेरीत भाशेन आमी फादर मेलकम बारेटो हाचे खातीर मागता. आयज यादनीक जाल्यार ताका 1 वर्स भरता. नवोच यादनीक तो आनी ह्या आपल्या यादनीकपणाच्या वावराक ताणें सगळ्या फोर्सान कसो, सगळ्या बळान कसो पवित्र आत्म्याचे कृपेन खांद मारला. तो रोताचो वावर, ताचें आपोवणें, देवाक मानता ते परी ताणें जिवंक आनी देवाची येवजण आपल्या जिवितांत शार्ती पावोवंक ताका ताचेर देवाचो आशिर्वाद आयच्या दिसा आमी मागुया आनी ताच्या घोराब्याचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. तर खेरीत भाशेन तुमच्या मागण्यांत आयज फादर मेलकमाक दवरात. गांवांत तो मडगांवचो आनी जेजुईट संस्थेचो वांगडी तो हांगासर लॉयला हावजांत थंयसर तो आसा, आमकां आदार दिता आमच्या कॉपेलांत. आनी तांच्या संस्थेचो गोवा प्रोविन्साचो वोकेशन प्रोमोटर तशेंच नवे कॅन्डिडेट जे येतात तांचो इन्चार्ज म्हणटच ताचो वावर ताणें देवाक मानता ते परी फुडें व्हरूंक ताचेर देवाचो आशिर्वाद आनी देवाचो आदार ताका मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या देवा बाबाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. My dear brothers and sisters, as the theme suggests, Mary witnesses Christ by doing the will of God, is a clear indication that her life was a complete yes to God's will. From the very start of the Annunciation episode, towards the very end of her life, Mary continued doing the will of God. And surely because of the upbringing she received from her saintly parents, Joachim and Anna, she has been able to do what God wanted her to do. And therefore, surely God was pleased with Mary and therefore gave her a great responsibility, and that is to be the mother of God. And that is where it all started. And as we know through scripture and through tradition, Mary's witnessing Christ was always there, she was always present with the Lord. And therefore she was able also to guide him from his very age, even to the point of the cross. We too are also called to be people to do the will of God, to do what God wants us to do. आणि जेन्ना आमी चुकल्या आमी देवाक लागीं माफी मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पोदेता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच आकार मारे सगल्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पोदेदा देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूंक Amen. सोम्या काकलूट कोर Somia kakut kor. क्रिस्ता काकलूट कोर Krista kakut kor. सोम्या काकलूट कोर Somia kakut kor. प्रार्थूया सोर पोदेदा देवा भोव बागेवन आंकवार मारेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसता हे मोगाल आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विन्यांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गा सासनाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता आमकां आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरोच देव जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक Amen. बाग्योंत पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप बावा भयणीनो एका मनशा उदेशी पातोक ह्या संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरण आनी अशें मरण सगळ्या मनशा कुळाक लागलें कित्याक सगल्यांनीच पातोक केलें एका मनशाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर मरण राज चलयतालें हें खरें जाल्यार ताचे वोन ओदीक फळादीक ही कुरपा आनी फुंक्याचें देणें एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हें फावो नासलोलें देणें घेतात तीं सगळीं पुण्यवंत जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुन्यांवान सोमेस्तांचेर कास्तीचें फर्मोण पडलें तशेंच एका मनशाच्या पुण्यवंत कोरनी सोमेस्तांक जिवीत जोडून दिता आनी तांकां पुण्यवंत करता एकलो मनीस देवाक कालतो रावलो ना देखून सगळे मनशाकूळ पातकी जालें तशेंच एकलो मनीस देवाक कालतो रावन सगळीं पुण्यवंत जातलीं देवाचें उतर हें देवाचे देवाचें वडुपकार. वडुपकार आमचो जबाब जातलो आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी तुजो गांव लोक विसर आतां तुज्या बापायचें गोर सोडून ये अशें तुजे स्वरुपायेक बोलतलो राजा तुजो पोती तो ताची सेवा भोक्ती कर जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी अलंकारांनी श्रिंगारलोली येता राजाची दूद चोळयो कापडां तिची भांगारान बसयल्ल्या मोतयांचे झोरीची राजा सरशीं तिका व्हरतात तिच्या सांगाता कुंवरणीचो होर जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात राजाच्या मंदिरांत कुंवरणी प्रवेश करतात तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांचे आधीन करतलोय जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी उद्गाराक सगळीं उबी रावया Hallelujah, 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 hallelujah. Praise be the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise be the Lord. तूं सदैव आंकवार मारये कित्याक जें उतर सर्वेस्परान तुका दिलें तें घडटलें म्हूण तुवें विस्वास दवरलोय Praise be the Lord. Hallelujah.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू लुका पोरमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या सोव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलेंतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुझे नांवांच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जालें आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें नोमान कुरपेन बरलेले सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा ही ताची उतरां आयकून ती एकदम गाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली पूण देवदूतान तिका म्हणलें भियो नाका मारी देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या आयक तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्पराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सोरेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घरांचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना मारयेन देवदूताक म्हणलें म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेस्पराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली आनी पळय तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना तेन्ना मारयेन म्हणलें ही आसा हांव सोरेस्पराची चाकून जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कडसरलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता My dear brothers and sisters, it so happened when I was teaching a catechism class in Delhi that one of the students asked, why is Mary so relevant in terms of the whole scripture and tradition of our Catholic Church? What is so great about Mary? That was a question raised. And then as I went to explain that Mary was chosen to do God's will, she could have easily said a yes or she could have said a no. The choice was completely hers. But then she decided to choose because she got an assurance from God that He will take care of the rest of the things because of the societal pressures, because she was still a virgin. And how come she's going to conceive a son? And in terms of the law of Moses, she has to be stoned to death if she has conceived before getting married. Despite all that, when the angel Gabriel gave a lot of assurance, Mary was willing to do anything for God. She said yes to God's will. After I explained this to the student continued, but then in the Bible, nothing is more mentioned about she has done God's will. And I said, if that is the case, what is then the life of Jesus? If Jesus lived a life of holiness, if Jesus did the will of God, from where it is coming from?
It is coming from the upbringing that Mary had given to Jesus. That Mary brought up Jesus as how she lived her life. If Jesus was compassionate to the poor, to the sick, it is surely coming from Mary. Because Mary too may have been compassionate. Though she may have not been in that sense of, imparting miracles as how Jesus did. But surely by a love, by a selfless service as a woman of Israel, she definitely did the will of God. More importantly, she presented Jesus in the temple. This presentation of presenting Jesus, though it is prescribed in the law of Moses, she did it in a manner that now you have given me to do your will, Lord. Now I present the same thing now back to you, that my son may do your will. Surely God was assured that Jesus would do the will of his Father. But who had to take that step of presenting the Lord was Mary. In terms of today's reading, when she said that I am the handmaid of the Lord, Hi asa ao soresparajit sakon. Once again, I would like to repeat saying that she decided to be the handmaid, willing to do God's will. And that's how she witnessed Christ. That's how she witnessed the values what Christ did. Because Jesus also was put in a position as to doing God's will. If you know the episode of the garden in Gethsemane, when Jesus was in agony, that he had to say a big yes. And from where did he get that inspiration from? I personally feel, according to my opinion, that Mary must have given him that inspiration. Surely God was there. Surely God gave him the power. But Mary, his mother, was that inspiration. Another point when it comes to doing God's will is how do we imitate Mary? How do we imitate her in our lives? This is a big question that we need to answer. It is very good to see in our liturgies and surely as how we believe that Mary did God's will. And unfortunately, we end only with that. We do not take home, we do not carry and say, how about now being inspired by Mary by doing God's will? By saying yes to the situation. The situation she was in was a challenging one, and so we are today. We also put in challenging situations. The thing is that she responded with a whole heart. How are we responding? Today, Father has prayed for me that I have completed my year of my ordination. But still this question will always be knocking at my door. How am I doing God's will? Is my yes a big yes? Am I being a witness to Christ like Mary? Am I being like her, following in her footsteps? Ready to take up the challenge, ready to face the difficulties, especially in our times, and say that yes. Saying yes is one thing, but living that yes is another. And Mary lived that yes. Now it is important for us as we are at our homes in this pandemic situations, how are we going to say that yes, and how are we going to live that yes to be witnesses of Christ? I like to pray especially for each one of you that our witnessing of Christ may be that we are willing to do God's will, willing to walk in the footsteps of Mary, willing to take up the challenges, even if the news may be that of a frightening one, but yet we are sure that we are getting the assurance from God. And therefore even Gabriel says, Hail Mary, full of grace, which means God has given you complete grace, and so God is giving us also that same grace. Then why are we finding it difficult to say that yes or to live that yes? Let us ponder for a while and ask God that He may continue to give the strength. I'd like to pray for this parish, especially for Father Barry and for all
the Stella Maris parishioners, that the Lord may continue to bless them, and that all of us together may learn to say that yes, how Mary said yes to the will of God, and not only saying yes, but living that yes. Amen. अंकवार मारेन जे परी देवाची खुशी केली तेच परी आमी देवाची खुशी करूंक आमकां अदमेलकमान उस्कायल्यात. देवाची खुशी सदांच आमच्या जिवितांत करूंक ह्या वेळार हे भेटवणेंत वांटो घेताना आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातांत घालुया. देवाची खुशयेक आमी आयती आसूंक देवा लागीं मागुया. फादर मेलकमा खातीर मागुया. ताच्या आपोवण्याचेर ताच्या आत्मीकपणाचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमच्या देव संदेशकारांकूय ह्या भेटवणेंत भेटोवया तांचे घराबे. तशेंच आयज लिंडसे आनी तानिया डिसोजा आपलो पयलो काजाराचें वरोस मनयता, तर तांचेय खातीर आमी मागुया तांकांय हे भेटोवणे देवाक भेटोवया. देवाच्या हातांत तांचें लग्नीक जिवीत घालुया. Things are thine, O Lord. We offer thee what we receive from thy hand. Blessed art thou, O Lord, Israel's God for all ages. Thine, O Lord, we offer thee what we receive from thy hand. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोदेदा देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे सोबीत सभेच्या देवाक सोरेस्पोर मानून घेवंक. Prathuya. I just also like to remember my companion, Father Sean. Both of us got ordained on this day. I also like to pray for him. कोणवाळ्या बापा, बागेवंत आंकवार मारये देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुज्या मुखार आमी घालता. तांचे तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल आनी आमचे स्वर्गीचे आवयचे मोजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानवशी कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोरेस्पराताय उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्पोरा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तुज्या अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी आज उगडास कोत्ता आनी तिचे दिनवासणीचे गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मितां. सोर काळी मनशां ताय कितली ओप्रिमी तुजी दोळ्यालाय. तुज्या ल्हानवीक चाकोनीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा. स्वर्गार तांचे वाखाणेक आमची ई ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सोरेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय. सोरेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा,
कोरोस तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक बेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोतोलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या सगल्या कॅटेकिस्टाक आनी तांच्या कुटुंबाक आमी मागुया. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोंडीन मेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोलीट मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे मायेर सांगाती बागेवंत जुजे, बागेवंत दोर दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर भक्तीवंत जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थून धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणलें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवती आनी पोरवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.
सोम्याचे शांती सदांकाल तुमचेही सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक कुशळकायेन शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काटाती. शेळ्याच्या जाळान आपयल्या ती सोगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यान घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण सोजमून हांव तुका वेंगोयतां आनी आख्खीच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदीच वेगळीं जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. एक तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. एक तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें. बापाच मोगान तूं रावलोय तशींच आमी तुज्यान रावचे. I would like to thank each one of you, especially Father Barry and all the parishioners of Stella Maris, for praying for me throughout this year and as always. And I ask you to continue to pray for me that I continue to be a priest for God and priest for others, and that also I may live my life in holiness and more importantly doing God's will as how Mary fulfilled the will of the Father.
So thank you and continue to pray for me. प्रार्थूया. सोरेस्पोरा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेचे देवाचे माथेचे उगडासाक आमी तुका भेटयल्या त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसोन दिलाय. ह्या पोसोणाचे गोठायन आमचे माये वरी तुजी कुशी पाळून स्वर्गात तुजी सासनाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असू. सोरपोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ह्या वेळार साल्वेंत आमी वांटो घेवया आनी आंकवार मारे सोरशी आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी दवरुया. जी कोण त्रासांत आसात कोश्टांत सांपडल्यात तांणी कितें भाशेन स्टेला मारी सायबिणी लागीं मागचें, कितें भाशेन ही पिडा पयस जावंक मागचें. भावार्थान आमी हे साल्वेंत वांटो घेवया. Stella Maris Saeben आमचे पासत विनोती कोर. क्रिस्ताचे पासवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सोरपदवेदार देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारीची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोश्तांव. हे मोगाळा वयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमची ताय. स्टेला मारी सायबिणीचे विनोतीन सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमच्या गांवची आस्कारी तूं सगळ्यांक आमकां दोर सांबाळून बेसांव घाल गे दोरगोर आप्यार संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दोरगोर आप्यार संकोश्टांतली निवार.
तुझ्या धीरान सांभाळसोदान Stella Maris सायबिणी आमी तुझी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दिगे माये आमकां तुझ्या धीरान सांभाळसोदान